बारूक 5वो आविसूर. जेरुजाल्या तुझें दुखाचें आनी खोंतीचें वस्त्र काडून उडय. देवाचे मोहिमेची सुंदरायेची न्हेसोण सदांच घालून राव. देवाच्या नितिवंतपणाचो जुबो घाल. सासणीक देवाचे मोहिमेचो मुकुट तुज्या माथ्यार घाल. कित्याक देव तुजो पोरजोड सगळ्या संवसाराक दाखोवंक सोदता आनी देव तुका सर्व काळाक एक नांव दिता तें हें: प्रामाणीकपणा वरवीं शांती आनी भक्ती वरवीं मोहिमा. उठ जेरुजाल्या दोंगराचे तोंगशेर उबी राव आनी उदेंती वाटेन दोळे लाय. देवान आपलो उगडास केलो म्हूण मुरगटून तुजीं भुरगीं पवित्र देवाच्या हुकुमा अस्तमत्यांनी उदेंती थावन नव्यान जमा जावन येतात. ती तुका सोडून गेली तेन्ना दुस्मानांनी तांकां चलोवन व्हेल्लीं. पूण आतां रायाळ कुंवर कुंवरणी जाल्ले परी देव तांकां मोहिमेन भरून तुजेशी परतून हाडटा. दर एक उंच पर्वत आनी काळा काळार तोखतात ते दोंगर कातरून सपाट करूंक आनी तशेंच दर एक फालकें भरून काडूंक आनी सपाट जमीन करूंक देवान हुकूम घाला. अशें इस्रायल सुरक्षीतपणी देवाची मोहिमेच्या परजोडान चलूंक पावतलो. रानां वनां आनी सगळीं झाडां देवाच्या हुकुमा इस्रायलाक सावळी दितली. कित्याक आपले मोहिमेच्या उजवाडान आनी आपले काकलुतीचे आनी दयाळायेच्या नितिवंतपणाची राखण दिवन देव इस्रायलाक संतोषान वाट दाखयतलो. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.